like, subscribe, and get notified. It is the 38th anniversary of Konkani being declared as the official language. In the last 38 years, has Konkani language and people benefited from it being declared as official language? Sahitya Academy Award winner Uday Bhembare highlighted that states like Maharashtra and Karnataka give first preference to their languages in all education institutions so that a child can benefit from it in future. If they can do it, then why can't Goa? हे कायदो वाचत जाल्यार ताका कळूंक जाय की हांगा सहभाषा म्हणटा तें उतरच ना म्हणून. म्हणजे एक तर तो वाचूंक वचना किंवा वाचूनय बी लोकांक फटयता. कित्याक फटयतात लोकांक? कित्याक लोकांची दिशाभूल करतात? आनी लोकभाशे कडेन हें वायटपण कित्याक? लोकभाशे कडेन दुस्मानपण कित्याक? ती भाशा काय पुर्तुगेजान हाडिल्ली न्ही वा भायल्यान आयिल्ली न्ही. ती हांगाची भाशा मूळ गोंयकारांनी हाडिल्ली आनी मागीर बाकीचे सगळे गोंयकारांनी मानून घेतिल्ली. ती राजभास आज आमच्या शेजारच्या राज्यांनी कितलीशीच उदरगत केल्या. महाराष्ट्रात प्रशासनात तर मराठी आसाच, ती ज्युडिशरींतय पावल्या. कर्नाटकांतय बी आनीक फुडें गेल्या. आनी आमी मात 39 वर्सां फाटीं आशिल्ल्या लागीं लागीं थंयच आसा, चड फुडें वचूंक नात. आनी एक काम करपा सारकें आसा, हाजेर एक उपाय आसा की मागीर तो नोकरे संबंधानय लागू जाता. तो उपाय कितें? सरकारान राजभास 1 ते 10वे मेरेन सक्तीची करूंक जाय, कंपल्सरी करूंक जाय. हें महाराष्ट्रान केलां, हें कर्नाटकान केलां. आनी हें जर केलें जाल्यार फाल्यां गोंयचे तरणाट्याक वेगळी कोंकणीची परिक्षा दिवची पडची ना. आनी प्रत्येक भुरगो जो गोंयांत शिकता खंयच्याय माध्यमांतल्यान, मराठी, इंग्लीश, उर्दू, कन्नड, ताका राजभाशा येवंक जाय. कित्याक तो गोंयांत रावता आनी गोंयच्या सरकारांतल्यो ज्यो कितें येवजण्यो आसात ताचो लाभ तो घेता किंवा घेवंक सोदता. अशे परिस्थितींत ताका राज्याची राजभाशा कळूंक जाय. आनी ती कळटली जाल्यार हो उपाय महाराष्ट्रान केला, हो उपाय कर्नाटकान केला. गोंय कित्याक फाटीं पडटा? आनी गोंय राज्य सांस्कृतीक दृश्टीन जर फाटीं पडटा ताजें कारण हें. सरकारान आपलें जें कर्तव्य करूंक जाय आशिल्लें, जी जबाबदारी ह्या संबंदान पाळूंक जाय आशिल्ली, ती पाळूंक ना. आनी हे असले लोक शिकिल्ले सबरिल्ले जांकां वाचल्यार कायदो कळटा पूण वाचूंक वचनात किंवा वाचूनय लोकांची दिशाभूल करतात. त्या लोकांनी इल्लेशें शाणें जावंक जाय की बाबा लोकांक फटयनाकात. सत्य कितें आसा तें सांगात. सत्याक फुडो करपाक भितात कित्याक? सत्य सोंसना. असत्य लोकांक कित्याक सांगतात? सत्य कितें तें सांगात आनी त्या सत्याच्या मार्गान फुडें वचपाचो प्रयत्न करात. पूण चड जबाबदारी आसा ती सरकाराची. सरकारान राजभाशेचो उपेग सरकाराच्या प्रत्येक खात्यात करपा खातीर मोठे गतीन काम करपाची गरज आसा. त्या शिवाय हें काम जावचें ना. दर वर्सा राजभास दीस येतलो, कांय लोक तो मनयतले, पूण तो मनोवन कांय उपयोग ना. ताजो उपेग जावंक जाय राजभाशेचो आनी ताजो लाभ सामान्य मनशाक मेळूंक जाय. तरच त्या राजभास कायद्याक कितें अर्थ उरतलो.